опочеяни, путачеяни, повитры, отмечена вин. Аминь. Амча сумя Иисус Христа дикурпа, Дева сумог, ани повитры отмесо еквор, тумче сове асо. Тумче сове асо. Аминь, моди по фергас гара, амча фергас патрон сам, сузе вазаче пес, ачаран картам. Саглаварса Деван, сам сузе ваз, Бапа Марифат, Амча Фиргаджин, Путманчер, Аниама Сумейстанджер, Вотулля Сар, Упкаран, Ами Аргандитау. Пудля Варсаки, Тачи Сасай, Ами Мактау. Айча Самрамасо Сандеш, Санзузевас, Дживани Чивитак Преран. О Сандеш, Я Самрамик Мисавели, Амини Альтана. Живит Деватаун Эта, Анитем Повитрамон Олкон Гевья. Амча Живитак, Анихеранча Живитак, Манани Гаураун Дев, Санзузевас, Сумьянкатир Апло Чив Бетон Дилло, Амсо Адарсам Демон Магия. Могача Баванани Бойнино, Я Сагля Фиргаз Кутма Катир, Я Мисача Балидана Беларе, Ами Мактаун. Христа Иисусо Живу, Амче модегат вальчак, амка амсо патрону санзузевас вортем прейран завнаса. Тача прейрана кал, Христа Иисуку саксан жио чак, амча живита ча деки марифат, Христа Иисуку саксан чак, амсо патрон амка курпече бесан дивнимнону, ами магия. Амча кутма живитак, амча фиргаджек заяшчи курпече бесаман зонгем чакатир, амча пата колкону, ямиса ча балиданан дами вантели завья. Сангата мимуня, ампатки, сэр подведар девак, антумка бава бойнино, музогуня усарун санта, манаанчинтун канан усарун, вайта дарунани баресудун, хаме зайди паткан келян, хомузо прад, япасут, багевун садан саунквар морье, сагля дедутанкани боктан, антумка бава бойнино, музогатир амча сурвес парадевалаги, Винадикар Атман Прартун Макта. Сэр Подведар Девам Чикакут Куру, Аньям Чимпат Камбуксуну, Амкан Саснача Дживитак Паву. Папа, чай, глядь, скута.
सर्वेस्परा आमच्या बापा सांजू जेवासाक परजळीत मागणे आणि दुड बळगायची जिनी जिवन तुझ्या परजेक देखी बरीत जिविता मुखांत्र साक्ष दिवंक फावो केल्या पासून आम्ही तुका अर्घन दिता. आम्ही ताच्या पावलांनी सोलोवन मागण्याच्या आणि दुर्बळकायाच्या स्पिरितान नव्या जिनेची साल धरून तूं आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट सलयता सासनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसा. सरस्पराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुशव्यांत ताका रसच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हणलें आहा सरस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो पूण सरस्परान म्हाका जाप दिली. हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वसोंक जाय. जें हांव तुका परमयतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा. सरस्पर तो उलयता. तेन्ना सरस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचें उतार हें. पावलून रोमागरां बरयल्या पत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओडका कुळतीचो उगदास काण हांव तुमचे लागी प्रार्थितां. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांसो तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमचीं मनां नवी जावं. तुमचे जिन्यांचेच रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण मन तुमी समजून घेतल्यात.
तुमचो मोग निष्कापटी जायचे वाईट कंटाळून बऱ्याक लब्दल्ले तुम्ही जाया एकामेका क्रिस्ती भोंवडा भाशेन माय पसान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया कळनातले मिनातेन आनी आत्म्यांचे उमेदीन सोम्यांची सेवा करा तुमकां लाभलेल्या भरवशान संतोष पावा कष्ट अनवरा मदे सोसणीक जाया मागण्यान थीर रावा गरजेंत असलेल्या तुमच्या भोंवडांक कुमोक करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दगदितेल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हळ्ळें हांवें शिराप न्हय संतोष पावतल्या संगता संतोष पावा रडतल्या संगता रडा शकता ते एका सरेतीन चला तुम्ही गर्वी जावचे न्हय साध्या भोंवड्या संगता एका मनान जियेया आपुणून सुबूद दोन मन लेखिनाकान खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात बगार लोकाच्या नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा साद जाल्या तुमकां सांगता ते बरी सोमेस्ता लागी समाधानान जियेया देवाचे उतार हें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांसो परमणे जेजो क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजू म्हणा लागलो हांव बरो गोवळी बरो गोवळी बकऱ्या पासो तूं आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्ही आनी बकरे ताचे स्वंत न्ही देखून सुणे वागट येता तें पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी पळण धांवता सुणे वागट बकऱ्यांक धरन दुस्पटायता कामाक रावलेलो पळटा कित्याक तो सांबाळसो मनीस बकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवस दिता ह्या हिंडांत नातिल्ले हेर बकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडिसय तेय म्हजो थाळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी देवाचे उतार हे जेजू क्रिस्त तेय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो लगभग 40 वर्सां आदीं देवादीन जाल्लो अमेरिकाचो प्रख्यात बिस्प वंदीवंत फुलटन शीन सांतीपोणाच्या वाटेर आसा 1970 आनी 9 इसवेंत तो मोर्चा थोड्या म्हयन्या पयले एका पत्रकर्तान ताका एक सवाल केलें तुवें तुज्या शर्मा द्वारी तुज्या बर्पां द्वारी टी व्ही शो द्वारी
जायत्य जनांक दराळ प्रेरण दिलाय, पूण तुज्या जिविताक प्रेरण दिल्लें कोणें? क्रिस्तसो पाटलाव करच्याक, एवकरिस्तांतल्या जेजूसो मोग करच्याक, सुवार्थ प्रगट करच्याक तुका कोणें प्रेरण दिलें? जाप दिवन ताणें एक गणीत विवरायलें. कम्युनिस्टांनी चीनाचें राष्ट्र आपणाच्या ताब्यांत घेतिल्ल्या वेळार हर एका इगर्जेचेर बंद अडकली. आनी अशें घडलें की असोलो सुयेक समुदाय इगर्जेच्या कुशिनंस ह्या जागाचें घर. पुलीस आयले, शिबंदी आयली, सैनीक आयले आनी ह्या जागाक ताच्याच घरांत फिचर कर्न ग्रहबंधना म्हणटा तशें दवरलें. आनी थंय धांवन ते शिदा इगर्जेक आयले, इगर्जेचीं दारां फुटयलीं, मुखार आयले, ताबेरनाकल आसलें, ताबेरनाकलाचें बागेल सैनिकांनी पिडो केलें, भितर आसलें सिबोरियम काडलें, काण्ण धरणीक मारलें आनी ते भायर सरन गेले. पूण भायर सरन वेता आसतना कोनशांत दिमी घालन मागणें करनासल्या एका धाकटुल्या 11 वर्सां प्रायाच्या भुरग्याक तांणी पळयलें ना. पाद्र्याबाक स्पश्ट कळीत आसलें तांतू 32 कॉन्सेक्रार केल्ले उंडे ह्या पार्टीक आसुल्लीं. आनी हें भुरगें त्या दिसा रातीं उक्तें आसल्या बागलांतल्यान इगर्जेक आयलें आनी एक घंटो भर ताणें दिमी घालन मागणें केलें आनी धरणीचेर खंयसर कॉन्सेक्रार केल्ले उंडे पार्टीक आसात दिमी घालन लो मागण्याच्या स्पिरितान हातान आपडनासतना जिबेन ताणें कुमगार घेतलो. मागणें केलें, घरा गेलें आनी ह्या जागाच्या घरा कुशीन आसुल्लो सैनीक इल्लेशी न्हीद काणूस आसुल्लो, ताका तें कळीत जालें ना. आनी हर एका दिसा म्हळ्ळ्या बरी हें भुरगें आयलें, 32 दीस आयलें आनी निमाण्या दिसा 32 कुमगार घेतल्या उपरांत पाटी वेता म्हणटा आसतना कितें गी इल्लेशें आदळ्ळें, एक स्टूल आदळ्ळें, स्टूल आड पडलें, शब्द जालो आनी तितल्यार थंयसर ह्या जागाक कितें म्हणटात बंदन घाल्या बायलान राखोण आसुल्लो तो सोजेर कोण आसा ताका जाग जाली. भुरगें धांवता आसतना पाटलाव करून गेलो, इगर्जेच्या महाद्वारा लागीं पावता आसतना ताणें भुरग्याक धरलें, धरणीक शेवटायलें, आपणाच्या हातांत बंदूक आसली आनी त्या बंदुकेन मारन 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 ताका लगाड काडलें. आनी वन्यवंत फुलटणशीर म्हणटा, ती खाणी हांवें आयकल्या वेळार हांवें निर्धार केलो, हर एका दिसा हांव येवकारिस्तांतल्या जेजू मुखार एक घंटो पुणी मागणें करतलो. 7 दीस जाल्यार हांव सर्ती करतलो. उणें म्हळ्यार त्या भुरग्यान हर एका दिसा एक एक घंटो आराधन केल्ल्या बरी हांव आराधन करतलो. आनी तें भुरगें म्हज्या जिविताक येवकारिस्तांतल्या जेजूचो मोग करच्याक, जेजूच्या उतराक साक जावच्याक म्हाका एक व्हरतें प्रेरण जालें. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, भाग्यवंत जुजवासाची परब आमी समरून आसा. तो आमकां जिवी दिता तसो जीव म्हणलो संदेश आमी घेतला. आमच्या कॅथोलीक समुदायांत जर तर येवकारिस्त ना जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थच ना, जर तर येवकारिस्त ना जाल्यार कंडी जावन आमकां जिवूच ना. देखून जीव आनी जिविताचें प्रेरण म्हणून उलयता आसतना भौशा पयल्लो विशय आमी मतींत दवरचो जाल्लो, येवकारिस्तांतलो जेजूस आमचो जीव जावन आसा. 1650 एका इसवेंत आमच्या पात्रुणाचें जनन, 1570 आनी 6 इसवेंत ताका ह्या जागी दिक्षा, 25 वर्सां प्रायाचेर आनी थोडो तेंप थंयसर सुतो आसुल्लो. आनी ताची आशा आसली श्रीलंका वचो जाय म्हणून, कोण घेतलो सिंगापूरचो मिशनरी, तेणें पाशार जाता आसतना लोकांच्या कळवळ ताणें आयकल्ले, एक फावटी शर्माव सांगता आसतना ताचे विशयांत ताणें आयकल्ले आनी ताची आशा आसली त्या गांवाक वचो जाय. कश्ट जाल्या हॉलंडीस ह्या डच लोकांच्या हाताखाल कातोली सभा, कातोली पोय सभा 2,00,000 आसले, फकत 10,000 जाल्ल्या वेळार जायत्यांनी बावार्थ सांडिल्ल्या वेळार थंय परत बावार्थ जिवाळ करी म्हणली आशा आसली. पूण हांगासर एकोडेळा समस्या आसल्या वेळार गोंयांतले पाद्राब सगळे फाटीं गेलेल्या वेळार, मालगडे जाणटे फाटीं गेलेल्या वेळार, फकत एक 30-35 वर्सां प्राय मदलो याजाक, तरणाटो याजाक जुजेवास, ताका सगळो अधिकार दिलो, तूं आनी जबाबदार कॅनराच्या मिसांवाक, तुवें
उरल्या याजकांच्या सकयल न्ही, आमच्या याजकांच्या सकयल ही पवी सभा गडकरी जंय आमच्या फादरा फाटी आयल्यात. आयलो सगळ्या कोंकण कारावळीचेर वावर करनुस कोडियाळाक पावल्या वेळार तो पापा साहेबान धाडिल्ल्या थॉमस कास्त्रो तो विगार हांगासर आसलो, आपोस्तोली विगार जावन आसलो, ताच्या सांगाता मेळटा सांगात पोनांत आमी पवी सभा बांदूंक साद्य आसा म्हळ्यार समजता. मागण्या सोमणीस आनी विशेश कर्न हर एकल्याक क्रिस्त जेजूक दिवचे ताचे प्रयत्न. आनी चरित्र आमकां सांगता आमच्या ह्या परिसरांत कोण एकलो मनीस ग्रेस्त मनीस ब्रिटिशांच्या हाता सगळ काम करनासलो, कोण एका अक्रिस्तांव स्त्रीय सांगाता जिवन आसलो, ताणें ह्या जाका मारिल्लें, आमच्या पात्रोणाक मारिल्लें, जाल्यारय ताच्या बागलाचेर बसून दीस रात कोंदकान तेर्स कर्न क्रिस्त जेजू थंय फाटी हाडचें, ताका क्रिस्ताचें जिवीत दिवचें तसलें व्हरत एक काम ताणें केल्लें. आनी आमकां कळीस अशी संगत, पिडेस्तांक कुंभार हाडच्या निबान ताका लागाड काडची फितुरी घाल्ल्या वेळार आपणाच्या जिवीताचें बॅन आसता आसतना क्रिस्त जेजूक दिवच्या खातीर आयिल्ल्याची साक्ष आमच्या ह्या मुडीपुच्या उबार दोंगरार आमकां पळोवंक मेळटा. आमच्या पात्रोणा ताणू जिवा विशयांत उलयता आसतना क्रिस्त जेजूचो जीव येवकारिस्तांचो जेजूचो जीव आमकां दिवच्याक तो कळमीत नासतना वावुरलेलो वय जाल्यार ह्या फेस्ताच्या आचारान आमकां हर एकल्याक येवकारिस्तांतल्या जेजूचो मोग करच्याक आनी ताचे तावन आमच्या जिविताक जाय आसचें, आमच्या जिविताक जाय असो जिवूच क्रिस्त जेजू तावन जोडच्याक वर्तें एक प्रेरण जाय जंय. आनी त्या दाळा मात्र आमचो समुदाय मुडीपुंतलो हो कातोलीक समुदाय निजायकी बलिश्ट जाता. येवकारिस्तांतल्या जेजू शिवाय, जेजूच्या प्रेरण शिवाय आमच्या जिविताक अर्थ ना. येवकारिस्तांतल्या जेजू शिवाय आमकां जीव ना. येवकारिस्तांतल्या जेजू शिवाय आमकां जिविताची सकत ना म्हणलें आमी स्पश्ट मतीन दवरूंक आसा. देखुनूच पयल्या वाचपा मदें आनी येवकारिस्तां मदलो संबंद एरेमिया प्रवादीक देवान म्हळें इतलेंच, हांव तुजे सांगाता रावता, हांव तुज्या सांगाता रावता आनी तुका बळ दिता. आनी येवकारिस्तांचो जेजू आमच्या समुदायाक तिनस येरेमिया प्रवादीची उतरां म्हणटा, हांव तुमच्या सांगाता रावता आनी हांव तुमच्या सांगाता रावं आनी तुमकां बळ दिता. क्रिस्त जेजू आमच्या सांगाता रावलो जाल्यार आमकां बळ कितेंच उणें जावचें ना. दुसरो विशय बगेव जुजे वास जिविताक प्रेरण. हांगासर येवन लगभग 3-3.5 वर्सां सेवा दिल्या उपरांत परत ताका फाटी गोंयांत आपयलो. आनी गोंयांत गेल्लो तो परत थंयसर रावंक आशिल्लो ना, मुझेमिसांव श्रीलंकाक म्हणून वेता आसतना चुटुकोरीन वचून आनी निमाणें तो जाफनाक पावता. ह्या कुलीच्या मनशा बरी तो गेल्ल्या वेळार ताच्या गोळ्यांत कोंत आसलें देखून कितलोसो लोक बियान बावार्थ सांडून घे ह्या गुप्ती बावार्थ जी आयल्या वेळार हो एक याजाक ताच्या गळ्यांत आसलें कोंत पळोवन याजाक म्हळ्यार मानून घेता. आनी 1689 इसवेंत ताणें एक अशें आलोचन केलें, नातालांच्या फेस्ता वेळार मीस करया, 3 जाग्यांनी मीस करया म्हळ्ळी आलोचन केल्ल्या वेळार रातीच्या वेळार कोणेंगी वचून ह्या हॉलँडेजांच्या लोकांक अधिकाऱ्यांक खबर दिली. आनी ह्या 3 जाग्यांनी धाड घालिल्ल्या वेळार तो थंयसर येवन पावन वतलो, पूण मिसाक आयिल्लो लोक आसलो आनी हांकां हर एकल्याक जाफनांत आसल्या कोठ्याक ताणें आमोडून व्हेलें. आनी थंयसर चरित्र आमकां सांगता कितल्याशा स्त्रियांक नाकडें केलें, कितल्याशा भुरग्यांक बडयलें मारलें आनी दादल्या मनशांक सरसरीत वाजयलें आनी निमाणें तांच्या मदल्या बळादीक घट्ट आसल्या 8 जाणांक विंचून काडले, तांकांय विनगे केले आनी तांकां सरसरीत मारगले आनी हर एका दिसा तांकां मार पडतले. तुमी कातोलीक बावार्त साणिणान जाल्यार, तुमी अशेंच रावता जाल्यार तुमकां आमी लागाड काडटा. आनी हे 8 जण चरित्र आमकां सांगता एका पाटल्यान एकलो खावंक जेवंक कांयच नासतना मार खावन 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 क्रिस्ताचे रक्त साक्षी जाले. आयच्या दुसऱ्या वासमांत सांब पावलून दिवचो तो संदेश थंयसरूच आसा. तुमच्या क्रिस्तांव जिवितांत पेल्या सांगाता जियेता आसतना क्रिस्ताचें समाधान घेया. तुमकां अन्याय करतल्यांक फाटी अन्याय दिनाकात, बदलाक तांकां बॉक्सांनी आनी मोग दिया. आनी सांजूचें वासा तावन घेतिल्लें हें प्रेरण घेवन त्या श्रीलंकांतल्या जाफनाच्या परिसरांत निजायकी ह्या स्पिरितान जियोचें प्रेरण, जिविताचें प्रेरण भगवंत जुजे वासा तावन त्या लोकांक मेळ्ळें. आनी त्या मार्तिरांच्या जिविता वरवीं आनी भगवंत जुजे वासान दिल्ल्या त्या प्रेरणा वरवीं आज श्रीलंकांत एक बलिश्ट कातोलीक समुदाय, विशेष करून जाफनाच्या परिसरांत एक बलिश्ट क्रिस्तांव समुदाय आसा जाला.
आणि जर तर एका खांब मेल्याच्या रितीन गेल्लो जुजे वास तें प्रेरण दिवंक सोखोंक ना तुलो जाल्यार भौशा आज थंयसर बावार्थ आसचो असो ना. कितें पुरा त्या वासपान दुसऱ्या वासपान सांगलें आसा, सोड दोडीचो स्पिरीत, बॉक्सानेचो स्पिरीत, अळसाय करनासतना रावचो स्पिरीत, पेल्याचो मोकरचो स्पिरीत, क्रिस्ताची मोलां आपणावचो स्पिरीत, हे हर एक तांच्या जिवितांत दाखोवन दिवच्याक भगवंत जुजे वास जायतो वावरलेलो आनी ताच्या प्रेरणाद्वारी सगळी पवी सभा बलिश्ट पवी सभा जावंक पावली आनी जाय की आजून ती क्रिस्ताक साक्ष दिवची एक पवी सभा. भगवंत जुजे वासा तावन प्रेरण जोडली, जिवितांत प्रेरण जोडली, एक वर्ती कथोलीक पवी सभा थंयसर वाडोवन आयल्या. जर तर तो स्पिरीत थंयसर आसा जाल्यार त्याच सांताचो आदार आसच्या आमच्याय जिवितांत तो स्पिरीत आमी रुता करूंक आसा. भौशा आज काल आमच्या समुदायांत सोडदोडीचो स्पिरीत, बॉक्सानेचो स्पिरीत, हेरांक मोगान वळखून घेवचो स्पिरीत, आमच्या आसले हेरां सांगात वांटून घेवचो स्पिरीत, कितें गे दीस दीस वेता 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 आसतना उणो जावन येता आनी स्वार्थी स्पिरीत सोडून येवच्या वखदां सांजूजे वास आमकां प्रेरण म्हणटा आसतना हीं मोलां आमची करून घेतली जाल्यार निजायकी परत जिवीत अर्था भरीत जाता. वांजेलांतलें वासप बऱ्या गोवळ्याचें परत आनी परत आमी आयकल्लें. जो कोण म्हजो फाटलाव करता म्हज्या ताळ्याक आयकता आनी त्या ताळ्याक सरी जावन म्हज्या फाटल्यान येता. आज आमच्या परिसरांत आपूण क्रिस्ताचो ताळो म्हणून जायते फडकिरे ताळे आमकां आयकूंक मेळटात, पूण फडकिरे ताळे स्वताच्या वाटेन चलोवंक शकनात, फडकिरे ताळे जिवीत दिवंक शकनात, फडकिरे ताळे जिवीताक प्रेरण जायनात. भौशा थोडे पटी एम कोंडाच्या वाटेन व्हरून वसोंक पुरो, थोडे पटी वाट सुकलेली ह्या घुसपडच्या वाटेन व्हरोंक पुरो. देखून जेजून म्हणचे हांव बरो गवळी, फकत गवळी न्ही हांव बरो गवळी, तुमी म्हज्यो शेळयो आनी तुमकां हांव आपयतां, नांव काण आपयतां आनी हांव तुमकां सोक्त्या वाटेन व्हरतां. म्हज्या ताळ्याक तुमी खाण दिसात जाल्यार वायट वाट तुमी दर्शनांत निजायकी जिविताची वाट तुमी धरतल्यात आनी जिविताची वाट विशेष करून पवित्र पुस्तकांत जिविताची वाट सक्रमेंताच्या आचरणांत आमकां मेळटा. आनी ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जिविताच्या वाटेर मुखार वचचें म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळून जियेवचें आनी तें देवाचें उतार, देवाचे उपादेश आमकां सास्नीक जिविताक कंडी जावन व्हरतात. विशेष कर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या मंगळूर दियेसीसींत आवणूचें वरस मनशा जिवाक गौरव दिवचें वरस, मनशा जिवाचें रक्षण करचें वरस. जर तर आज संदेश घेवन भगवंत जुजे वास जिवीत आनी जिविताक प्रेरण म्हणलो संदेश आमी घेतां जाल्यार हो प्रेरणाचो संदेश आवणूच्या ह्या वर्साक मनशा जिविताक गौरव दिवच्या वर्साक तो लागू जाता. मनशा जिविताक गौरव दिवच्या विशयांत उलयता आसतना आज संवसाराचेर घडोवन आसची ती आतरवणां पळयता आसतना निजायकी क्रिस्तचो स्पिरीत हांगासर आसा गी म्हणलें सवाल आमच्या क्रिस्तांव समुदायांत आमी हर एक पटी विचारूंक जाय. आज काल कोणी कुंभसाराक येता आसतना हांवें गर्भपात केला म्हणून कोणीय उलयनात. तशें म्हळ्यार आमच्या परिसरांत आमच्या समुदायांत गर्भपात नांतगी, जिविताचें रक्षण करच्या बदलाक नासता गी, गर्भपात एक महापाताक म्हणून कित्याक वळखूंक आमी फाटी करता. आमकां एक अंतस्करण आसूनी पाताक जावना म्हळ्ळ्या बरी आमी कित्याक जियेता. आज काल मनशा जिविताच्या गौरवा विशयांत उलयता आसतना गौरव दीज पवी सभा शिकयता आसतना आमची मालगणी कितें आसात, एक घरांत कोणशांत पडल्यांत या आश्र्याक वचून पडल्यांत, आश्र्याक गेल्यान जाल्यार तांकां पळोवच्या तितली पुरसोत ना आमकां आनी घरांत आसल्यार एक मुठो पेज दिवच्या तितली पुरसोत ना. थोडे पटी आमी कुंभार व्हरता आसतना कठीण गाणीन भरलेलें वातावरण, तांचें मांद्री हांतुळण कितलेशाकी दिसांक नितळ करनात तसली परिस्थिती, माथ्यार वतुल्ले पांयांक देंवता आमी म्हणटा. आज आमच्या मालगड्यांक घडलें, फाल्यां म्हाका आनी तूं कांय घडात गी, हांव आनी तूं त्याच रितीर कोणशांत गी आश्रयांत पडलेल्या वेळार आमकां पळोवची गत आसात गी. जर तर आज आमी आमच्याच मालगड्यांक मनशा जिवाचें गौरव दिना जाल्यार खंयच्या रितीन आमी आमचोच गौरव दोडतो करून घेवयेत. देखून जावं दी जिवितांत, जावं दी मरणांत, आनी एकल्या सोलोवच्या रितीन सयत आनी एकल्याच्या लुटच्यांत
आनी एकल्या अन्याय करच्यांत आनी एकल्याचें रीण फारीक करनासर रावच्यांत हर एक रितीनी आमी मनशांच्या जिविताक दिजो जाल्लो गौरव दिसान दीस उणें करून घेता हांव तें आमचें निर्भागपण सुसय कथोलीक जावन आसल्या आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचो स्पिरीत आमचे थंय घेवन जिविताक प्रेरण घेता म्हणून फकत उतरांनी उलयल्या पावना बगार ह्या इगर्जेचे मेटा देवण परत आज फेस्त आचरण करून घरा वेता आसतना तो स्पिरीत आमच्या काळजांत रुतो जालो ना जाल्यार फेस्ताच्या आचरणाकी अर्थ ना असलो एक बरो संदेश घेवच्याकी अर्थ ना आनी आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणून आपोवच्याकी अर्थ ना देखून ह्या फेस्ताचें आचरण निजायकी भगेवंत जुजेवासाच्या प्रेरणाखाल जिविताक प्रेरण जावच्याक क्रिस्त जेजूचें जिवितच आमचे घरांत जिवच्याक एक वर्तो संदर्भ जावन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन तर पुदे दरा बापाक सर्ग आनी प्रिदमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्यास पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्रत्न अरविंद गर्भी सांबावलो अहंकार मर्यादान जन्मलो कोण स्पिला तकाल ताणें कसोसले ताका कुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या मेल्ल्यान तो परतून जिवान जालो सरदार सोडलो सर पुदे दरा बापाच्या उजव्या बसला तेंकां जिव्यांनी मेल्ल्यान जे मुंजबी करूं येतालो सदमंदा पवित्रत्म्याक कथोली पोय सभेक भक्तांचो एकदार पादकांचे बक्षाने कुडीचे जिवान पोवन सस्नाचे जिवीत आमेन मोगाच्या भावन आनी भयणीनो क्रिस्त जेजूचे जिवीत आमचे घरन घेवन सांजूचे वासाच्या प्रेरणाकाल आमच्या जिवितांत नवसरणी हाडच्याक आमची मागणी आनी प्रेरणा जेजूच्या पांयांतळ हाडून दवरया सर्गेच्या बापा पोय सभेच्या स तुज्या मनेरांक धर्मेकाक आनी लायकांक सांजू देवासा बरे जिविताची मोलां उखलून धरचे हतेरा कर म्हण मागता जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक राष्ट्राच्या स मुखेल्यांनी मनशा जिवाक विरोध वेच्या स संगती वयर झुजोवंक तांच्या तेबेन असलेल्या लोकांक रक्षण दिवंक तांची मोनां उजवाडाय म्हण मागता फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक कळमीत नातले सेवा अर्पणच्या यासकांक धर्मिकांक गोवळीक परिषदेक सर संघ संस्थेच्या संध्यांक आनी सर लोकांक तांच्या सेवेक आनी बऱ्या मनाक तुजी दराळ बेसवा वत म्हण मागता फिरगस फेस्त आचरण करच्या वखदां आमचे फिरगस कुटुंब एकवटीत कर कुटुंबाच्या हर सांद्यांक मानान आनी गौरवान लेखूंक तुजी ससाय आमकां दी म्हूण मागता आमचे फिरगजंत आसच्या स पिडेस्तांक प्रायवंतांक परगवंत आसच्या आमच्या कुटुंबदारांक युवा जनांक आनी भुरग्यांक तूं सदांच राग आनी सांबाळ म्हूण मागता सांजुजेवसाच्या पोवित्रा बरेपणा खातीर दाण दिल्ल्या सर दाणीक आनी सेवा दिल्ल्या सर येजाकांक आनी फिरगस घरांक तुज्या आशिर्वादांनी भर तशेंच पोवित्रार अती धरली सर योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकार मुखांतर पोंताक पावशे कर म्हूण मागता हात जोडया दोळे दामप्या आमच्या काळजांत आसची आमची खासगी प्रार्थना एक घडी भर मावणपणी जेजूच्या पांयां तळा आमी हाडून दवरया सर्गींच्या आमच्या दयाळ बापा सांजुजे वासाक आमच्या फिरगजेचो तशेंच आमच्या मंगळूर दक्षिण वाराड्याचो पात्रोन जावन आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका दीन वाचता ताचे तावन प्रेरण जोडून तुज्या उतराक आमी साक्ष जावन जिवच्याक तुजी सुवार्थ परगट करून पोवीसभेचे जिवे खांबे जावच्याक आमकां हर एकल्याक तुज्या कुरपेच्या बेसावांनी बर हें सगळें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी घेऊन
म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदेदार देव बापा मानतात असलें जावं म्हणून मागात. सृश्टीच्या रचणारा सर्व मनशांच्या तारोका आपल्या परजे खातीर भाग्यवंत झुजे वासान गतगती मोगान भेटयल्या मागणे आनी कालतेपणाचें सादें जिवीत तुका भोवसड मानवलें. हे सुशेगून आमच्याय काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजांनी ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फाव कर म्हण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. संतोष भरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या सेवका सांजूजे वासा बसत आमी तुका दीन वाचतांव. बावार्थाच्या आनी मागण्याच्या उजवाडांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचो सांगा जोडून कालतेपणाच्या आनी दुर्बळगायेच्या स्पिरितान जियोवन तुवें ताका पवी सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय. हे ताचे देखी बरीत भरजळीत जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां सर्गींचो आदार दिता. देखून वर्णूक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गीच्या सर दुतां भोगतां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रस्त्या बराबर वडा उल्लासान तुजी स्तुती गायतां. बाबा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेच्या सत्तेन सर जीव आनी पवित्र पुणूप जाता. उदेंत तावन अस्तंते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्या गे खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बाबा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवणी आमी हाडल्यान ती देनी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्या तूं पवित्र कर. ताची स आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो परा दीन चलो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो सुमार पुंजी. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासनी कराराचें हें रगात पादकांचें बॉक्सांनी मेळचाक तुमचें पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारोतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Power to so good, burger to young. Some young.
जेजू तुझे वरण आमी समरंगा तुझे पुनर जीवन पर आमी परगटा तुझा बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो तुझ्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपण आसो आनी सरगार सोडण्याचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बली हें आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सांसनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोव भाग्यवंत हांव कुवार मोरयेच्या तिजो पती भाग्यवंत जुजे तुज्या धर्मदूतांच्या वैभवी रक्तसाक्षांच्या सांग जुजे वासाच्या आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे भले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी पीठ पाऊल आमच्या गोवळे बापाच्या संगता पवित्रसभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मणेरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्रसभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कन्वळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दयेकन तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन अंतरलेल्या ह्या संवसारान अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासां तुज्या रजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दादोशी जातले म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सोडोणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन गावूया आमचा बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र तुझे राजमकाये तुझी खुशी सर्वजगा तशी संसारां जा आमचो दीस पडटो ग्रास आनी आमी आमचे सुखेया बशीता तशे आमची पाकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडों देवनाथ पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून धरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पात कांतली सुटय आनी सर आकांदांतली वाटय पदवी आली महिमा
तुझी ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या भातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुश प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसूं सोगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात शेलिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढतेले ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती तिच्या जेवणात वांटेली जावन जगा पयलेली आमी सगळी सुभागी
वागतुया। देव आमच्या स्वर्गीच्या बापा, ह्या बागी दिसा तुझ्या आपोण्याक फाळो देऊन आयलेल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दादोशी केल्ल्या पासून आम्ही तुका अर्घां दिता। आम्ही सेवलेल्या स्वर्गीच्या जेवणा वरवीं तुझ्या एक कोटांत जिवची तान आमच्या काळजांत सडय आणि सांज तुझ्या वासाच्या परजळीत शिकवणी आणि देखी वरवीं तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताची बरी कबार परगडूंक आमकां कृपा दी। हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी। सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो। फेस्त मिसाचो संभ्रमीक आशीर्वाद जोडच्याक तुमच्या तकल्यो बघायात। सर पदवेदार देव दयाळ्यान तुमचेर आशीर्वाद घालूं आणि तुमकां सर वायट विघ्नांतली निवारूं। दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भावार्थान भरवशान आनी मोगान तो भरूं आणि तुमची कुटुंबाजीनी बऱ्या करण्यांनी सुफळ करूं। शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बाबाच्या कुशे प्रमाणे सोलोंक आणि अशा शर्कींच्या सुखाक पावोंक तो तुमकां फावो करूं। आणि सर्प द्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं। वसून यात ख्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता। देवाची वडुका। जानेवारीची 16 तारीख आमकां मोडीपो घरांक व्हड संभ्रमाचो दीस, संतोसचो दीस आनी प्रत्येक जाण देवाची आशिर्वादां घेवचो हो दीस। सोडवणे मोडीपो घरांक डिसेंबर म्हयन्यांत हांव पेस्ताचो संभ्रमाचो सुरवात जाता। पूण शेताची महापरब, ताच्या उपरांत नातालांचें फेस्त आनी नवें वर्स आनी आतां तारीखेचें फेस्त। तुझे वास बाप सर्गींच्या राजाक आज जल्मलो दीस वा मरण पवलो दीस। पयले सुवातेर धन्या देवाक आमी दिन वाचता। ताणें तुझे वास बापाक ताच्या स्मोगांत वाडयल्याक आनी उपरांत ताका सांत करून म्हळ्यार बरी ह्या आमच्या धर्तेक धाडल्याक म्हण येत आनी आमच्या गांवांत येवन मणिपूरच्या घुड्याक येवन आमकां ताणें आशिर्वादीत केले। त्या खातीर देवाक पयल्या सुवातेर आमी दिन वाचता। दुजे वास बाप ह्या आमच्या गांवाक आयिल्लो आनी ह्या बराबर दक्षिण खरावळ ह्या कोंकण प्रदेश ह्या आमच्या सर्व लोकांक तसो विशेश सांगत ताचे जिवान एक आशिर्वाद जावं पावले। ह्या खातीर आमी देवाक दिन वाचता। पेस्त म्हणटा आसतना फाटल्या वर्साक फाटल्या दिसांक देवान केल्ल्या सर्व आशिर्वादांक अर्घां दिवचें सांगत आस। मुखल्या वर्साक मुखल्या दिसांक देवाचो सांगात ताचे आशिर्वादां ताची कृपा मागचो वो दीस। देवाक दिन वाचण्याचें अर्घां बलिदान आमी हें भेटयलें आनी ह्या बराबर फाटलें सगळें वर्स देवान आमकां सांबाळ्ळ्या खातीर सांजू देवास बापाच्या सावळे खाल जियोंक फावो केल्या खातीर ताका दिन वाचून मुखल्याय वर्सा आमकां तूं राख म्हूण सांगून ह्या मिसा वेळार आमी मागलें। हें पवित्र बलिदान भेटोवच्याक ह्या वर्सा कोणाक आमी आपोवचें अशें आमी चिंत आसतना पयलें आयिल्लो आमच्या मतीक आमचो विगारवार भोव मनादीक दोतोर जे बी सल्दान बाब फेर्मानोरू पिर्गजीचे विगार ते मंगळूर दक्षिण सा जुजे वास बापाक समर्पण दिल्लो आमचो हो वारडो ह्या वारड्याचे विगारवार। तांकां आज आपोवंक एक कारण आसा संगीत म्हूण चिंता हांव कित्याक घे म्हळ्यार सोडून आमच्या मंगळूर दिसाच्या रेग्रा नियमा प्रमाणे हें तांचें निमाणें वर्स आमच्या वाराड्यांत। त्या खातीर हांवें सांगलें हांव तूं येजस म्हूण आनी तितलें म्हणटाना निमाणें वर्स म्हणटाना फादर जे बी म्हणालो आं खंडीत येता जायत म्हणालो आनी अशें आज तें आमचें सांगता। मिसाचें पवित्र बलिदान तांणी भेटयलां, आपुरब्यायचो प्रसंग तांणी दिला आनी हो प्रसंग इतलो आपुरब्यायचो आसलो की खंडीत हे सगळें वर्स चिंतूंक वा नियाळ करूंक जायते विशय ताणें आमच्या मतीन घाल्यात आनी खाली आज हांगासर आयकून भायर वचूंक न्हय बघा सगळें वर्स नियाळ करचे ते विशय ते आमकां दिल्यात। ह्या खातीर हांव तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा। मंगळूर दक्षिण सांजू देवास बापाक समर्पण दिल्या ह्या वाड्याक आमकां सदांच ते जिवाळ दवरतात, क्रियाळ दवरतात, क्रियात्मक दवरतात,
म्हयन्या म्हयन्याक आमच्यो जमत्यो मिटिंगां जातात. गरजेचे विशय आमी चिंतून नियाळतां हाका सगळ्या कितें प्रमुख कारण सांगत आसा. ह्या पूर्ण शेता विशयांत हर एका जमत म्हळ्यार बरी कांयपण उल्लेख करून ह्या विशयांत सदांच ते चिंतप फाटयतात, मार्गदर्शन दितात. आनी ह्या खातीर आज बडीपू फिरगस गवळीक परिशद आनी तुमचे समेस्तांच्या नांवान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आमच्या पूण शेताक आनी आज तांणी दिल्ल्या ह्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. तांचे खातीर आमी सदांच मागया. तुमकां समेस्तांक ह्या पेस्ताचे उल्लास हांव पाटयतां. आमकां मस्त पेस्तां जाल्यार हें पेस्त आमचें कितेंच म्हणल्यार आमचें वैयक्तीक आमचेंच पेस्त. त्या खातीर आज आमी पूण शेतांत असो तो संभ्रम म्हणय बगार वो संभ्रम आमचें पेस्त वा आमच्या कुटुंबाचें पेस्त. त्या खातीर पूण शेताच्या महासंभ्रमाक आनी ह्या संभ्रमाक असो व्यत्यास खंडीत आमी जाणव. त्या खातीर तुमकां सर्वांक ह्या पेस्ताचे उल्लास पटयता. हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सैऱ्यांक घरा अशा सगळ्यांक हांव आनी बापशान हे पेस्ताचे उल्लास तुमकां पटयता. सांजू देवास बापू तुमचे खातीर सदांच देवा लागीं विनाती करूं म्हळ्यार आमचें मागणें. मुडिपू फिरगजेंत वार्शीक परब करतात म्हणून व्हर तो संतोश. आमकां सर्वांक विगार बापान बरें फेस्त मागलां. हजर आसल्या वाराड्याच्या आनी वाराड्या बायल्या सर्व याजकांच्या तर्फेन बाप बेंजामिनाक बाप शॉनाक आनी आप्रूपणे मस्तुपडी हांगासर सेवा दिवंक येच्या बाप लॉरेन्साकी हांव पेस्ताची परब बी पाटयतां. धन्यदेवाचें विंसनार आशिर्वाद ह्या याजकांचेर आनी तुमचेर सुमेस्तांचेर आसूं निमुळ्ळें म्हजें मागणें जावन आसा. बाप बेंजामीन ह्या फिरगजेक आयल्या उपरांत मुडिपूच्या पूण शेताक आनी ह्या फिरगजेक एक नवो जीव आयला आनी भविश्या भक्तिकांचो संको मात्र वाडला आनी आध्यात्मीक सपन वाडोवनूच येवन आसा. ही एक दादोसकायाची गजाल. आमकां ह्या जागांक मस्तू संतोश. वाराड्याच्या हर एक संगतींत बाप बेंजामीन आनी बाप शॉन आमकां संपूर्ण सहकार दितात आनी पूण शेताच्या आनी फिरगजेच्या हर एक वावरांत तुमचे सांगता बाप बेंजामीन सांगता आमकां वाराड्याच्या ह्या जागांक हात मेळोवंक वरती दादोसकाय आनी हांगासर येवं सो म्हळ्यार संतोश. तुमकां बरें फेस्त मागता. Santa.